याज्ञिका की ओकार दियूं गीत गोया 829 पेज नंबर 15 I sorve sporace mondira ano d'arbitro sono ya di so ai so am ci porbito nove gedro zon gavo ya sorva ce tale e te coro sonto sano la sono ya Koshin burunam chikal sa devak burbik Moi bani ronto ridio ya Alleluia, Alleluia, Alleluia Alleluia, Alleluia, Alleluia Ais devalam kadile adisa Pagi vontan kuar marje cha Yud misa sa kot kot yan koru Zumbu ya vidi muka Ekalis mona chi zan sogli Deva che ato ya uka Unot papa kaniputa kanipovi At merso das asna sa asna Alleluia, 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 Alleluia. Bapace ani putace, ani povitratmiace navi. Amen. Amcha somya Jesu Krista chi kurpa deva somo ani povitratmya so ekvot tumche sove asu. Tumche sove asu. Mogal burgyano, hiya nau disache toyerind, santa bokta kushe, आपले जिवीत सायबीणमायचे विनोनेंत जेजूक एकवटून वावरान सरलें तें आमी पळयलां. आयज आखी पवीत सभा सायबीणमायच्या जल्म दिसाची परब समारंभता. जेजूची आवय जावंक बापान मारयेक सुरवातेकूच विचून काडलोली. एक खोरी आनी खालती शीस आनी मोगाची आवय जावंक जेजूक तिणेन सगल्या वेळार आनी मोरो पोर्यान सांगात दिलो. जेजूचो पाटलाव करतना देवाची कशी तिणेन वळखून घेतली आनी सोडवणेच्या वावरान ती भागीदार जाली. जोरूय आंकवार मारिया सगल्यांची आवय, ती खेरीत नमुनो आमच्या क्रिस्ती आवयांक. आयचे परबेक आमी एके आवयचो भुरग्यांक सायबीणमाय सोवें कसलो उलो आसूंक जाय तोच विशय घेतला. ती आवय मानिवंत आग्नेलाची, आमच्या अंजुना गांवची. तिचो उलो आपल्या भुरग्यांक, ही तुमची आवय, तुमच्या गोरजांनी तिका उलो मारात आनी ती तुमकां पावतली. तशेंच आयच्या ह्या दबायचीक परबेंत आमच्या गांवच्या पुताक मानिवंत आग्नेलाक वेगीनूच साताचो मान फावो जावंक ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमच्या आवयच्या मोलादीक जिविता पासत बापाक दिनवासुया. आनी मारिया आमचे सोर्गींचे आवयचे मोजोतीन आमच्या आवयांक सदांत आपल्या वावरांत देवाचो आदार आनी बोल ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी आमा समेस्तांक पासत मारिया आमचे सोर्गींचे आवयचे मोजुतीन ह्या संवसारांत आयले पिडेंतली सगल्यांक निवार म्हूण मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, खेरीत भशेन ह्या मिसांत आमी आमचो पादिवगाराचो घरच्या पासोती आमी मागुया. आमी जाणाव आतांच ताचो भाव
मेला दोन दीस फाटी पूण आमी सदांच जेसूचेर बाबार धरून आमी सोत मानता सदांच आमी आमकां मरण शेवट न्हय पूण नव्या जिविताचे सुरवात खरेन फादर पॅट्रिकाचो बावाक बेगीनूच देवान सोर्गींचे सुख फावो करून तशेंच ताच्या गोरच्यांक गोठाय दिवं म्हूण आमी मागुया। तशेंच आयज आमी सायबीनमयचे झोल्म दीस सोमरमताना ह्या सुरवातेच्या उतरांत आमी आयकल्ले ते भाशेन ती दोरेक घोडणेंत आपल्या जिवितांत देवाचो आदार ती पळयली, देवाचो मजोत ती पळयली, सगळे घोडणेंत ती देवाची खुशी ती वळखून घेतली म्हणटोच तिका सोडवंडाऱ्याची आवय जावंक ती पावली। आमी आमच्या जिवितांत नदर मारया, जायते पावटी आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत मानून घेवंक आमकां भोव अवघड लागता। आमी आयज केरीत भशेन सोर्गींचे आवयचे मोजोत मागुया आनी आमकां भावार्थान घोट करून आमी सदांच देवाची खुशी आमच्या जिवितांत मानून घेवंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागुया। तशेंच जायते पावटी आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पळोवंक ना, जाय आमची खुशी आमी पळयला, आमकां जाय तशें आमी जियेला, आमी देवाची काकलूत आनी एकामेकाचो बॉक्सने मागुया आनी ह्या प्राचीत रितींत वांटो घेवया। जेजून आमकां आपले गोवाय करूंक आमची सायबणीक भुरगेंच आसतना मोगान विचून काडली। सोर्गींचे राज दुसऱ्यांक परगटूंक जेजून सातां भोगतांक उलो केलो आनी बागियोन तांणी जेजूचो उलो शार्ती पावयलो। तोच उलो जेजू आमकां भुरग्यांक आनी हेर भाव भयणांक केला, पूण जायते पावट आमचे जिविता उदेशी जावं शाळेंत, दोतोनींत, खेळा मैदानार, समाजांत आनी हेर सुवातेंचेर बरी गोवायकी दिवंक ना। वडिलांक, आवय बापायक, भाव भयणांक आनी शिक्षकांक मानांत लेखूंक ना। जेजूचे मोगाचे गोवाय कशे तांचे पासोत मागूंक ना। आमी चुकल्या, आमकां बोगोस सायबा। सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणेच्या जिविताक पावो। आमेन। कोवित्रात्म्या सांगाती
देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्त एकलो सुपोवे एकलो सुईश्व एकलो सुपोवेश्व प्रार्थुया स्वर्गींचा बापा आमच्या सोडवंडाराक मुंशा सोयींब दिवच्या खातीर ओगोनीत जनवायन आनी मोगान भगवंत अंकवार मरेक तुवें जल्मा हाडली हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी सोमरोमताव तुवें विचून काडलोले जेसूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजोत घेवन बावार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडोत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सोमिया तुज्या पदा जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. भगवंत पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावरूंक वावता हें आमी जाणा. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रुपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यान ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विचल्यान तांकां ताणें आपोवणेय केला. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिला. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशीच मोहिमेवन केला. देवाचे उतर हे देवाचे वडुकार. आमचो जबाब गावन जातलो. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्या मोगाचेर पातयोन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंदभरीत जावं म्हजे कालीज जबाब. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो. ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायता. भोव त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सद्गीतां गायता जबाब. उबी रावया. संतोशाच्या उल्लासांनी समरोमुया सगळीं आमी. हो जल्मा दीस आनंदाचो निती अंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारेन उदेसो केलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मतेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
जेसू क्रिस्ताच्या जोल्माची खबर अशी ताची आवय मारियेक आनी जुझेक लग्नाचे उतर जाल्ले पूण ती एकटाय जिवचे आदी ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी तिच्या पोती जुझेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली ताणे अशें येवजिलोलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिसची पडलो देवदूतान सांगलें जुझे दाविदाच्या पुता मारियेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलेलें पळयात एक अंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुवेल म्हणगे आमचे मोदे देव अशें नांव घालतली हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्त प्रितीच्या भाव भयणीनो मोगाळ भुरग्यांनो आयज पवित्र सभा भगवंत अंकवार मरियेचो जल्म दीस सोमरमता व्हड संतासान जल्मता आनी एक वस्तू म्हटल्यार आवयचो दीस आमी पाळटा आनी आयचो विशय आमी घेत जाल्यार आयचो विशय पादगलाचे आवयचे उतरां चेर आमी नियाळटा कित्याक ही उतरां पादगलाचे आवयक चड आवडली कित्याक ती म्हणटाली म्हटल्यार ती व्हड सायबिनीमायचो भक्त आसले भक्तीन हाकाच लागून ती निमाणे घडये निमाणे वेळार ती आपल्या भुरग्यांक आपयता सगळ्यांक आनी सायबिनीमायक दाखोवन अशें म्हणटा प्रिच्या भाव भयणीनो आमी सायबिनीमाये कडेन कितें आमच्यान शिकूंक जाता पयले सुवातेर सायबिनीमाय आमची आवय आनी जेसू सायबिनीमायेक आमची आवय करून दिला आमी पवित्र पुस्तकान वाचता पयले सुवातेर अंकवार मरी आमची आवय म्हूण आमी मानून घेवंक गरज पयले सुवातेर आमी पळयता जेसू एक पावटी ताची आवय आनी ताची भाव भयण मेळूंक येतात तेन्ना ताचे सीस सांगतात तुजे आवय आनी भाव भयण मेळूंक येला अशें तेन्ना जेसू कितें म्हणटा सिसांक आपले सिसांक दाखोवन आनी लोकांक दाखोवन म्हणटा ही म्हजी आवय ही म्हजी भाव भयण जी कोण देवाचो उतर आपल्या सोर्गींच्या बापाच्या उतर आयकतात आनी त्या उतरां भाशे आपल्या जिवितांत चलतात ती म्हजी आवय भाव भयण अशें म्हणटा दुसरे सुवातेर आमी पळयता जेसू सायबिनीमायेक आमची आवय करून केन्ना दिला कुर्साचे मुळान आमी पळयता भगवंत जुवांवाक आपोसलाक तो ही तुजी आवय अशें करून दिता तेन्ना तो आपली आवय म्हूण मानून घेता प्रिच्या भाव भयणीनो आमी सोरितोर आमी आमच्या जिवितांत जे सायबिनीमायेक आमची आवय म्हूण आमी मानून घेता जाल्यार आमी कितें करूंक गरजेचें ती आवय सांगता ते भाशेन आमी आमच्या जिवितांत जियोंक जाय आवय कितें सांगता आमकां हेवूय पवित्र पुस्तक सांगता खाना गांवच्या लग्नान ती त्या कामदाराक ती सांगता
किदें सांगता तो सांगता तितले कोरात म्हणटा म्हणटोच आमी आमच्या जिवितांत जेसू सांगता तितले आमी करूंक आमी तयार आसूंक जाय तेन्नाच आमी सायबिनी मायेचे भुरगीं अशें आमच्यानी सांगूंक जाता तशेंच प्रिस्ता भाव भयणो दुसरे सुवातेर आमी पळयत जाल्यार अंकवार मरिया आमची आस्कारीन आमचे पसो सदांच देवा लागीं मागता आमी केरीत भशेन आमी सोगली सायबिनी मायेचे व्हडा भक्ती म्हणल्यार भक्ती कोत्ता भोगता आमी सोगली भक्त म्हणटोच आमी केरीतपणी ह्या परबेंत आमी तशेंच सायबिनी माये घरा येता तेन्ना तशेंच जेन्ना आमी तेच करता तेन्ना आमी ह्या भक्त भक्ती आमी सायबिनी माये वरवीं आमी दाखयता आमी तर तिका चड मोग कोत्ता वो भक्त आमी भक्ती दाखयता म्हटल्यार आमी कित्याक तिका दाखयता आमचें मागणें सदांच ती जेसूशी पावयता पूण आमचें सोवे आमकां बावार्थ आसा म्हूण आमी विचारूंक गरजेचें एक वस्तू आमचें आमच्यान कितें करूंक जाता आमचो वेळ जायते पावटी आमच्या कुटुंबान आमी टी व्ही घेवन मोबायलाचे सरता पूण आमी आमकां केन्ना केन्ना तेर्सचे मागणें करूंक नोवेनाचे मागणें करूंक आमकां वेळ पावना वेळ मेळना आमी वेळ सारना म्हणटोच एक तेसाची मागणी जावन आसा एक मोगाची मागणी म्हणल्यार हे तेसाची मागणे वरवीं आमी सायबिनी मायक आमचे मागणें फुडें घालून सायबिनी माय आमचे मागणें देवा फुडें घालून आमकां जाय तितलें दितली म्हणटोच ती आमची आस्कारी आमी ताचे सोवे सदांच देवा सोरशी वचूंक ती जावन आसा एक वाट तिचे वरवीं आमी सायबिनी देवाक आमी देवा सोवे आमच्यान पावूंक जाता तिसरो वस्तू आमी म्हटल्यार प्रिस्ता भाव भयणो अंकवार मरिया सदांच गरजेवंताक आदार बसयता आमी पळयता दोन वस्तू तिच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक सांगता ते भशेन पयलो वस्तू काना गांवांत जे तांकां सोरो मेळ्ळो ना सोरो काबार जाले म्हणटोच कितें जाता ती आयकून आपल्या पुताक विनोती करून मिलाग्र करून दिता ही एक वस्तू आमची जी आमी पळयता पवित्र पुस्तक दुसरी वस्तू म्हटल्यार ती आपल्या मावशे भयणीक ती वचून आदार दिता ती आपयना पूण ती वयता आमी जाणा तिवूय गोरबेस आसली जेसूक आपल्या कुसव्यांत घेवन गोरबेस आसली पूण आजुनूय तो ती आपल्याक पळयनासतना दुसऱ्याचे गरज पळयता म्हणटोच गोरजेवंताक सदांच पावता आदार दिता आमी आमच्या जिवितांत सायबिनी माय भशेन सायबिनी मायचे ही गूण आमी आपणावून ही तीन वस्तू आमी आमच्या मनांत दवरून सदांच सायबिनी मायक फुडें आमी आमचे मागणें घालून आमी देवाक पावूंक सदांच देवा सादार आमी मागया आमी आमचे जिवितांतूय आमी सदांच दुसऱ्यांचे केरीत भशेन गरजेवंताक आमी पावून आमी सायबिनी मायचो मोग दुसऱ्यांक दाखोवंक देवाचो मोग दुसऱ्यांक दाखोवंक आमी आमच्या जिवितांत वावरुया सगळीं उबी रावया आमची थोडी मागणी सायबिनी मायेचे मोजतीन आमी देवाक उबारुया वडील एक बोडी जाल्यार पोरयान आमचे वडिलांचे आमी आयकूंक जाय मानवन आग्नेलाची उतरां आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत मानवन आग्नेलाचे शेगुणी जिवीत आपणावंक आनी सायबीन माय तांच्या सांगाता सदांच आसूंक बापाची कृपा तांकां मागुया तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची काकलूत को आमचे भाग्यवंतपण
आमी जायती मागणी कोत्तांव ताचेर दोल्लोले ना बगोर जिवितांतल्यान वायट पोयसावपाचेर आनी बोरें कोरपाचेर आसा मानिवोंद आग्नेलाची उतरां आयज आमच्या देशाच्या नागरिकांची बोलायकी सांबाळूंक जायते बोलायकी केंद्र वावुरतात तर असले परिस्थितीन सरकारान पोरजेच्या बोरेपणांक लागू जातात ते उपाय बेगीनूच घेवन आनी पोरजेचो ताळो आयकून तांकां सुरक्षीत दवरूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत को पातकी मनशा जिवीत बदलूंक आनी प्राचिताच्या वो सोपून नायेच्या मार्गार येवंक दोर दिसा 15 मिनट नियाल आनी अंतस्करणाची चवकशी करुंकूच जाय मानवंत आग्नेलाची उतरां आमच्या कुटुंबांनी आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक ल्हानूच आसतना आपल्या भुरग्यांक देव भिरांतीन आनी मोगान वाडोवंक आमच्या अंतस्कोरणाचेर आमी नियाल करूंक आनी मारयेक आपलो नमुनो करूंक बापाचो आदार मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत को आमचें भक्तीपण ऑन बावार्त्या पोरी संवसारी आशे न्हय बगोर स्वार्थ नासलोले जावन दी मानिवन आग्नेलाची उतरां मारयेचो दुसऱ्यांक लेखपाचो गूण दर एका कुटुंबाक फावो जावंक आनी आमी सदांच दुसऱ्याच्या मोगान हुस्क्यान आनी सेवेंत जिवंक भावार्थी जावंक आमकां स्वार्थ नासलोले जिवीत जिवंक बापाचो आदार मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत को देवाचेर पातयेवया आनी सुने आपल्या दोनयाच्या पांया लागीं सुस्त आसता तशी हुस्क्या मेकली रावुया मानवंत आग्नेलाची उतरां आयज सायबीन मायच्या जोल्म दिसाक आमी आमच्या आवयांचो उगडास केला तांचे पासत देवान दोर एके आवयक सायबिणीचे देखीन आनी मानवंत आग्नेलाचे आवय सारकी जावंक तशेंच भुरग्यांनी तांकां रेस्पेद मानान लेखूंक तांचे पासत मागूंक आनी तांची मोगान सेवा करूंक बापा लागी मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत को आवचितूच मरून गेल्ल्या आमच्या पदवीकाराच्या बाबा एग्नेलो बी लुएसा पासत मागुया सोर्गीच्या मोगाल बापा ह्या संवसारांत जियेताना तुवें ताचो खूब मोग केलोय ताच्या गुणा वरवीं तो संवसाराच्या बोरेपणा खातीर वावुरलो जायत्या जाणाच्या जिवितांत नवसोरणी हाडली बापा ताच्या ह्या मोलादीक कोन्याची ताका मुजुरी दी आनी तुज्या पुताच्या जिवनपणान वांटो दी तशेंच दुकांत सुस्कारतल्या ताच्या कुटुंबाचेर तुजी काकलूतची नदर घाल आनी तांकां गोठाय आनी बुजवण दी म्हूण आमी मागतांव बापा द
या बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत गो भो स्वर्गींच्या बापा आम्ही मागच्या आधीच तू जाणवय आमकां किदें बरें आमकां किदें गरजेचें तें आमी आमचे गरज सदांच सायबीन मायक फुडें घालून सदांच तिकाच मोगान बावाडतान तशेंच बरवाशान उलो मारून आमी आमचे गरज मागून घेवंक आमकां तुजो आदार दी त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन बापा कमशी दाना बेटयताना गीत घेवया C43 ऑन पेज नंबर 46 म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वरूप दिदार देवा पाक मानता तसलें सांव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक भोव मोगाळ बापा वडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मुनच्या सोयीं घेतलोल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचे अंकवारपणी बाळूंक ना पूण ते पवित्र केले तोच तुजो पूत जेसू आमकां पातकाच्या सर्व बोंदोवण्यांतली निवारून दिसान दीस उदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता ते आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन
तुझे मुखार वरोवन पावूँ हे आम्ही मागता त्यास क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उबारूया आम्ही ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्परक आमचे देवाक दिन वासूया होय अशे आम्ही करूंग फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सौर पदवीधर आणि शासनाचे देवा स्वरूप काळ आणि स्वरूप ताय आम्ही तुका दिन वासूंग फावो व कायदो नितीसून आमच्या फायद्यासो मोंती साहेबनीक नीती अंकवारी मरेक आम्ही नोमान करताना एका ताळयान आम्ही तुका वाकणटांव तुका वंदितांव तुझी किर्ती परगोट्टांव आपली अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या ऐकल्यास पुताची ती आवय झाली आणि सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेसू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उदेशी देवतूत आणि स्वर्गींचो सगळो दोलबार तुझी तोर मोहिमा वाकणटात तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायतांव. बापा खरोस पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया येशू क्रिस्ताची कूड आणि रोकत. आपले कुशेन कोस्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनीक कोरोराचे रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त म्हणच्या पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भवार्ता सोगून पोरघोटूया तुझ्या कुसा आणि पुरो जीवन पडावो तुवे आमका सोडविली सोम्या संसाराच्या सर्व आमची सर्व बापा जेसूच्या मरणासो निपुणो जिवंतपणासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ सुखा समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगो सेवतले आमा समेसांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय करू म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनोर जिवंतपणासो बरवासो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोळ ते मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे दयाचे मे सांगाती भगिवंत जिवसेत सोपती भगिवंत धरूंक तुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. येशू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या चेजू वरवीं त्या चेजू संगता त्या चेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वदोनानी वैभो तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मना धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थन धीर घेऊन आम्ही म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राज्य सामकाय येऊ, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जाऊ. आमचो दिसपट्टो गिरास सामकां दी, आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातका बघोस, आणि आमकां ताळलेन पडू देऊ नका, पूण वाईटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराचे सुख्रिस्ताचे नियाक आमी बोरवाशान वत्रेकताव. तोर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरुपातकांतली सुटोय आनी सोर्वकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवर की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरमतुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या बावडताचे दिसकाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येता आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. एकामेकाक मोगान शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शिल्ये संसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत को. देवाचे शिल्ये संसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत को. देवाचे शिल्ये संसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती. ही शैलीच्या जेवणाक आपयल्यात आमी सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच सुतरान म्हाका भलायकी मेळतली. ह्या वेळार आमकां जेजूक सक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणी करुया. जेजूचे आसणे आमचे सवे आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पोवीत संस्कारान तूं सोदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवताना गीत घेवया. D31 ऑन पेज नंबर 64.
प्रीतिचा बापा आयचे दिसा जोल्मोल्ली भगिवंत अंकवार मरिया अख्या संवसाराचो बोरवासो आनी मनशाचे सोडवणेचे फांते म्हूण आमी ओळखता देखून दिनवासी आनी संतोष भरीत काळसान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंडिया सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेसू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटांत सोदांकाल जिवंक सोमेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागतांव त्यास तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचूनयात कसं शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सगळ्यांक तुमकां साहेबनी मायच्या जोल्माची सुरबाची परबी आवडयता तुमकांय आवडयता आनी केरीत भशेन दिनवासता सगळ्या कॅटेगिस्टाक केरीत भशेन आमचे प्रेजिडेंट एडना आनी चोड केरीत भशेन हांव फादराच्या नांवान पादिगवाराच्या नांवान हांव दिनवासता आमचे कॅटेगिस्ट जेनिफर ब्रिटो जा ह्या दिसांनी तुमी मागण्याचे रितीन वांटो घेतलो आसतले तुमचे कुटुंबांनी ह्या सगळे मागण्याचे रीत ते आपूणच कोस्ट करून जायते बरयला आनी सगळे सांता भक्ताचे जिवीत वाचून जायते वावुरला ताका आमचे दिनवास आनी तुमकां सगळ्यांक आयच्या मिसाचे बलिदानांत वांटो घेवन सेवा धर्मीन वांटो घेवन बरे भशेन केला तुमकां दिनवास आनी परबी आमी गीत घेवया T37 ऑन पेज नंबर 219
Because